सरगावने प्रमुखासने जेजू Cristați glad pedamsne. Proboitat आमचो दिसपटो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोलां बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायने पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचो दिसपटो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोलां बक्षिता आनी आमकां टायने पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Aman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Aman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Aman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Aman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Aman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolale, Service for the Densa, Stramade Sudavi, and Sudavi to Potisu. बाईन मेरे देवाचे माये आम पप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mem pa putrakan povitotmeng. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Amajes Bogosham Kayam Konatele Jantali, Sogletma Sargaro, Charkon Kondasleliang. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजाना समजत क्रिस्ता का कांब्याक बांदलान 5000 वैतकाचेर बंद मारले. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो स्पोर्ट रायज आमकां दी आनी आमची चुकलोल्या बक्षितां तशी आमची पथकां बगोश आनी आमकां तान्या पडून देनाका पूण आमकां निवार. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पोचदायसा उसरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पुजे येजू. देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वडार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पोचदायसा उसरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पुजे येजू. मागन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वडार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पोचदायसा उसरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पुजे येजू.
बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा ओस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा ओस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा ओस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा ओस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा ओस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा ओस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा ओस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजेस भोगोश आमकां कोण नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर रे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जतेसा स्थिरामध्ये सुदो अनसुदईचो पूज येसू. बागिंद मेरे देवाचे माये अम्मा पापी आंतर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आदी आता आतां सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजेस भोगोश आमकां कोणातल्या जेवतली सगळ्यात सरकार चड कोण आसलेल्यांक. चवथो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त चडलो कालवार दोंगरा घेवन आपल्या कांदार तो पारादीक करीस. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपट्टो रायस आयज आमकां दी आनी आमची चुकलोल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणण्या पडो देव नाका पूण वायटांतली आमकां रिवाज. नमान मरेक पेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुचे येसू. बांगन मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक पेन बुलोले स्ट्रेस पोचतायसा वस्त्रामध्ये तू सदो
आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले स्प्रेस पोच जायसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले स्प्रेस पोच जायसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले स्प्रेस पोच जायसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले स्प्रेस पोच जायसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले स्प्रेस पोच जायसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले स्प्रेस पोच जायसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुपेन बोलले स्प्रेस पोच जायसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू सांगून मेरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल आमेन. ओम जेजू पुकोश आमकां कोणातल्या ज्यांतली सगळ्यांत सरकार चड कोण आसलेल्यांक पांचवो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्ताक खुर्सार सोडलो दोगांचो मदें सगळे सभे मजार आनी मरीच्या दिश्टी मुखार आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोलां बोगशिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायने पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बाईन मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदोवी आनी सदईचो पूत जेजू बाईन मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बागीन ती मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बागीन ती मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बागीन ती मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बाईन मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बागीन ती मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बागीन ती मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बागीन ती मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तेंसा स्त्रा मदें सदो आनी सदईचो पूत जेजू बागीन ती मेरे देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या
आदी आतां आनी सदांच काळां आमेन. हो म्हजो बोगोश आमकां कोणातल्या जावन तरी सगळ्यात्मक सरकाराचो कोण कोण आसलेल्यांक नमान राणे काकोडीचे माये तुसके आमचे जिवीत अमृत आनी बरो आसो आमी पडदेशी वेशी पळोवका तुका लाव आतां आजकाल खास कर करूं तुका चे परतांत आमचे दया शेणाचे काकोटीचे नोतर कर एकोण वेळी जाल्या मुदला अंकवार मरेन पडदेसा प्रांत पुचीस आमकां दाखय आमच्या पाप साहेबाचें तसं आमच्या पासर्गींचे आशय नाको विसांवचो राज आमकां हिंदूची सरकार जाता ते शस्त्रांचो आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातलां मुगोज आनी आमकां टायने पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मेरे कृपेन वरली सर्वेस पोरजने सावित्रामध्ये सुदेवियान सुदेवीच पुचीस बाईन मेरे देवाची माय आम बापे आदर विनदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. अनुपा पुत्राकन पवित्रात्म्या आदी आतां आनी सदांच काळां आमेन. Check one. देवाच्या दोरात सोडूया त्याच्या मंदिरात सोडूया देवाच्या दोरात सोडूया त्याच्या मंदिरात सोडूया सर्वेस्पराचो पर्व Sonora boros vorto Sovesporace mondi Soglia boros uns vorte Devace adoraționuia Dacia mondiraționuia Devace adoraționuia Dacia mondiraționuia सगळ्यांक तुमकां आयच्या तिसऱ्या नोवेनाक माई मोगाचो येवकार आनी देव बरी सांज दिवं. तुमकां दिवं. आयची नोवेनाची मांडावळ करता होली फॅमिली समुदाय नाकेली आनी होली क्रॉस समुदाय आसोई दोंगरी. ह्या समुदायांतल्या दर एका गोराब्याचेर भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. आमच्याय जण एकल्याच्या गोराब्यां पासत आयच्या दिसा खेरीत भाशेन मागुया जेन्ना हो आयचो दीस कुटुंबां पासत भेटयल्लो आसा. आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक कुटुंबांच्या वांगड्यांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज मेल्विन डिकोस्टा आपलो 21वा जल्माचो दीस मनयता ताचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया.
भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन आनीक एक पावटी आमच्या गोंयचे पासत मागुया. जेन्ना गोंयच्या सायबाची परब करूंक आमी तयार जाता, आमचें गोंय सगळ्या वायटांतलें सांबाळ म्हूण मागुया. ह्या दिसांनी डबल ट्रॅकिंगाचो वावर चलता आसतना वेलसांव हांगासर काल आनी आयज RVNL हाचे ऑफिशल्स जे आसात ते थंयसर इलिगली भितर सरलेले आसात आनी लोक थंयसरलो उचांबळ जाल्लो आसा. खेरीत भाशेन ह्या आमच्या वेलसांवच्या लोकां पासत मागुया ही उचांबळय जायना जावपाक, आनी सरकारान हाचेर फावो ती नदर मारपाक आमच्या सरकारा पासत, आमच्या मुखेल मंत्र्या पासत खेरीत भाशेन मागुया. जें कितें घडटा आमच्या गोंयांत बोकोरा पासत खेरीत भाशेन मागुया. तुमकां अनेकदां देव बरी सांज जावन येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अपुर्बायेच्या भावा भयणीनो, आमचो त्रेएक देव कुटुंबीक देव म्हूण आमी वळखून घेता. तोच आमच्या कुटूंब घडोवन हाडटा आनी कुटुंबीक जिवीत जिवंक दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांक गोठाय आनी आदार दिता. आमच्या त्रेएक देवा सोवे आसा तो मोग, एकचार आनी पवित्रपण आमच्याय कुटुंबांनी आसूंक देव आमच्या कुटुंबीक जिविताचो मात जावंक गरजेचें. हेच खातीर ह्या नोवेनाचो विशय कुटुंबांनी आसलेलो मोगाचो तेवो सोदून काडून आमचेशी राव म्हूण आमी जेजूक उलो करता. दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपली जबाबदारी वळखून घेवन आवय बापूय भुरगीं तशींच घोव बायल कुटुंबांनी आसलेलो मोगाचो तेवो सोदून काडून जेजूचो सांगात अणभवूंक उक्तें काळीज मन फावो कर म्हूण ह्या मिसान मागुया. तशेंच आयज जेन्ना आमी पिडेस्तां खातीर मागता तेन्ना देवान आपली काकूट वेगवेगळ्या तरेन पिडा आनी कोस सोंसतेल्या आमच्या भावा भयण्यांक बेकोनी फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया. डायोसिसीन कुटुंबीन सेवा केंद्रान, नवसणीच्या केंद्रान, तशा बिस्माच्या घरान, पेट्रोचर ट्रिब्युनल खात्यान चलतल्या वावराच्या आनी तातूंत जबाबदारेन वावर करतल्यांचेर, तशेंच आयज नोवेनेची मांडावळ करतल्या होली फॅमिली समुदाय आनी होली क्रॉस समुदाय आसय दोंगरी सेक्टराच्या कुटुंबाचेर आनी वांगड्याचेर वाग्योन फ्रांसीक झेवेरेचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद मागुया. मोगाच्या भाव भयणो, खेत भाशेन आमी देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिन वाचूया ह्या दिसा पासत, ह्या वेळ पासत. आनी तेच परी जण एकल्याच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. देवाक आर्गां दिवया जण एकल्याच्या कुटुंबा पासत. आमी सगळीं जाणां एका कुटुंबांत रावतात म्हणटूच आमी एकामेकाचो मोग अणभवता. जायते पावटी आमी हो मोग अणभवूंक विसरल्या हो एकामेकाचेर आमी विसर घातल्या, एकामेकाक आमी किरकोळ केला. तर ह्या पातकाचें आमी दूख दवरुया आनी सगळीं आमी बारबर म्हणुया. हांव पातकी सोर्बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत वागेन सदांच सांगवार मेरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात मागता. सोर्पदा दिव आमची Somiaka krótko, Somiaka krótko, Krista krótko, Krista krótko, Krista krótko.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फाव कोत्ताय ते आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेखांनी हे पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे जोदेशी तो करो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजोर चलयताय सासनाच्या सासना. Amen. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. दानियलान म्हणलें, राती दर्शनांत हांव हें पळयतालों. अंतरावेळी चारूय वारी व्हडल्या सोमदिरांत हालयतालीं. ते सोमदिरांतलीं 4 व्हडलीं आनी जिन्सां बासांचीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिवा भाशेन दिसतालें, पूण ताका गिधाचे पाकोटे आसले. हांवें पळयतना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनीवेलें वयर उबारलें आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वांशेला पोरी एक भूज वयर करून उबें रावलोलें. ताच्या तोंडांत दांतां मोदें 3 बोरी आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाच्या उपरांत हांवें नवें पळयल्लें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकोटे आसले, 4 तोकल्योय आसल्यो आनी ताका अधिकार दिलो. उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें. एक 4थें जनावर हांवें देखलें. तें बेसुरवाणें आनी भिरांकूल आनी एकदम बोलिश्ट. ताका व्हडले लोखणाचे दांत आसले. सगलें चाबून तें पिठो करतालें आनी उरलोलें तें आपल्या पांयां पोंदाक माडयतालें. आदल्या जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव ह्या शिंगांक पळयतना तांचे मदलें एक धाकटुलें शिंग भायर सरता आनी तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयल्यान तेगांक उमटून काडली आनी ह्या शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासोनार दवरलीं आनी एक जाणटो एका आसोनार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा पोरी धवें, ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ, ताचें शिवासन एका उज्याच्या आगट्या पोरी आनी ताची चाकां जोलट्या उज्या पोरी. ताच्या मुखायली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताच्या मुखार आसले. तेन्ना एक न्यायसभा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं. तें शिंग सांगतालें त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडके कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें. हेरां जनावरांची पदवी काण घेतली, पूण थोड्या नेमलोल्या काळाक तांकां आनी वेळाक जियोंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको
कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा लुगा आदलेशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिलो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगळ्या पोरसांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवतकेचे केन्नाच निसंटोन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. परतून म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वखाणात. प्रितुमे वयर वाडटात ती तुमी सगलीं सर्वेस्पराक वखाणात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वखाणात. सोमदिरानो आनी जोरीनो सर्वेस्पराक वखाणात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. दोरयांतल्यान मोनजातीनो आनी उदकांत जियेतोल्यानो सर्वेस्पराक वखाणात. अंतरावेळ्यान सुकण्यानो सर्वेस्पराक वखाणात. रानवट आनी गोरवाशी मोनजातीनो सर्वेस्पराक वखाणात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उद्गार. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui, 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 zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui, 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 zui. गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui, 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 sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui, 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 zui. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. तुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका आसूंया. जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली. अंजिराच्या झाडाक आनी हेरां सगळ्या झाडांक पळयात. तांकां कोमऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतोच. देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हें सगळें घडल्या बगर ही संसद अंतरची ना. स्वर्ग आनी पृथ्वी सोडटली, पूण म्हजीं उतरां सोडची नात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयचो सेवा धर्म कुटुंबाचेर आदारलेलो आसा आनी कुटुंबीक तेवो असलो जावं की आमी तांचे हो तेवो अनुभवूंक जाय. म्हणटूच आमी आमच्या जिवितांत जेन्ना कुटुंबांत जियेता तेन्ना आमी हो मोग, बोगसोणें, समजिकाय अनुभवता. जेन्ना हांव सेमिनारींत आसा म्हणटूच हांव जाणा जायते भुरगे जेन्ना सेमिनारींत भितर सरतात तेन्ना पयलेच ते सेमिनारींत भितर सरतात आपल्या कुटुंबाक फाटीं दवरून. आनी जेन्ना ते थोडेशे दीस रावतात
पयले सुरवातेक तांकां अवघड जाता, कित्याक ते आवय बापायक ताच्या भाव भयणांक सोडून सिमनारींत येतात. म्हणटूच तो मोग, ती समजिकाय, ते बोगसोणें जें फामिलीन तांकां मेळ्ळोलें तें दुसरे भाशेन दिसता आनी तांकां ते होमसीक जातात. म्हणजे तांकां घरा वचूंक दिसता, कित्याक तांकां दिसता म्हजी आवय, म्हजो डॅडी म्हाका रावता. ओ जेन्ना हॉलिडे पडटात ते रावतात, आशेवन रावतात केन्ना काय ते घरा परततले, कित्याक ती गिरेस्तकाय जी तत्वां जी घरांत कुटुंबांत मेळटात ती गोडे तांकां सिमनारींत ओ बोर्डिंगांत मेळोनात. पूण तोच मोग आमी तांकां दिवंक वावुरता. पूण जो मोग कुटुंबांत तांकां मेळटा तो तितलो मोग आमी गोडे तांकां दिवंक पावोंक ना, कित्याक जो मोग एका आवय बापायन आपल्या भुरग्याक दिल्लो आसा तो उदीक व्हरतो जावन आसा. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां, दानियल प्रवादी केद भाशेन एका रातच्या वेळार ताका एक सोपोन कशें पडटा आनी ह्या सोपनान तो केद भाशेन 4 जनावरां पळयता आनी हें चवथें जनावर केद भाशेन शिंगाचें 10 शिंगाचें म्हूण आमी आयकलां आनी एक शिंग भायर सरून केद भाशेन मनशाचें रूप दाखयता आनी हेंच तें मनशाचें रूप एक देवाचें रुपांतर कशें. केद भाशेन देव तो मोहिमा आनी राजवटी दाखयता, तो तेंच तो मोहिमा जेजू क्रिस्ताक दिता. मोगाच्या भाव भयणो, जेन्ना आमी आमच्या गोरेब्यान जेजूचो मोग अनुभवल्लो आसा तो आमी मोग दुसऱ्यांक दिवंक वावुरता. म्हणटूच तो आमच्या भुरग्यांक आमी दिता. तर जेन्ना आमी हो मोग आमी आमच्या गोरेब्यान एकामेका सवें वाडटा तेन्ना केद भाशेन आमी तो अनुभवता. वी एक्सपिरियन्स दॅट लव, वी एक्सपिरियन्स दॅट फॉरगिवनेस, वी एक्सपिरियन्स दॅट अंडरस्टँडींग इन द फॅमिली. त्या पासत हो कुटुंब भोव गरजेचो. त्या पासत आमी म्हणटा हो कुटुंब जावन आसा थेवो एक पल कशें, एक नमुनो कसो एका मनशाक, एका भुरग्याक, आनी त्या पासत तो साणूंक सोदिना. तर आयज जेन्ना ह्या सेवा धर्मांत आमी नदर मारता ते भाशेन जेजूय शिवर्तमानान म्हणटा म्हजी राजवटकी सोमची ना, म्हजें हें उतर सोमचें ना. जें उतर आमी 2 दिसपट्टी मिसा बेटींतल्यान घेता तें सोमचें ना, कित्याक तें आमच्या काळजान रिगलोलें आसा आनी तेंच आमी दुसऱ्यांक दिवंक वावुरता. आनी ह्या कुटुंबांत आमी कितें पळयता काय, पयले सुवातेर आमी एकामेकाक आयकता. एक घोव आपल्या बायलेक आयकता, बायल आपल्या घोवाक आयकता आनी एक भुरगें आपल्या बापायक आयकता आनी तोच मोग ती एकामेका सवें अनुभवतात. म्हणटोच आयकप ह्या कुटुंबांत भोव गरजेचें. पूण जायते फावटी गोडे घोव आपल्या कामान केद भाशेन बिजी उरलो आसा आनी त्या पासत तो सांजेच्या वेळार परतता, केन्ना ताका केद भाशेन न्हिदोंक जाल्लें जाय आसता आनी तो एकामेका सवें भासाभास करूंक पावना आनी हे भाशेन आयकप उणें जाता. जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता तें आमी आयकता, आमच्या काळजांनी तें रिगता, आमी तें दुसऱ्याक दिता. तेच भाशेन जेन्ना आमी एकामेका सवें उलोवप करता, आमी एकामेकाचें आयकता, जावं तें दूख जावं तें सूख, आमी केद भाशेन एकामेका सवें तो वेळ दिवंक भोव म्हत्वाचें. जेन्ना बागेवन इग्नेशियस ऑफ लॉयला ह्या वर्साक आमी केद भाशेन 500 वर्सां संभ्रमता ताच्या सांतापोणाचें. तर जेन्ना तो एका अंथरुणार आसलो केद भाशेन ताका नर्सीन एक पोयत पुस्तक दिलें आनी सांताचें केद भाशेन बूक दिलो आनी जेन्ना तो केद भाशेन वाचतालो ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. आनी जेन्ना तेणें आपलें जिवीत बदल्लें तेच केद भाशेन तो भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक हो नमुनो जावंक पावलो. जें कितें ताणें आपल्या जिवितान अनुभवलें तोच संदेश ताणें भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक दिलो. हो संवसार आख्खो तूं जोडीत पूण तुजो आत्मो तूं इबाडीत जाल्यार कितें फावो.
आनी त्या उतरा वरवीं ताणें आपलें जिवीत बदललें तें उतर ताणें आयकलें आनी ताच्या काळजांत तें रिगलें मोगाच्या बाब भयणो ही उतरां भोव म्हत्वाचीं जावं ती मोवाळ उतरां जावं जेन्ना आमी के भाशेन हाश उतरां दुसऱ्या काळजाक भालो तपता ती उतरां उजात उपकार करता वापरता तेन्ना आमी दुसऱ्याक दुखयता तर जशे परेन बागेवन इग्नेशियस ऑफ लॉयलान ही उतरां जेजूची उतरां ताच्या काळजांत रिगयलीं ताचें मन बदललें ताचें काळीज बदललें आनी तो देवाचो मुणयारी जालो तेच भाशेन दुसरें आमी एडजस्टमेंट करूंक जाय एक गोरकार परफेक्ट न्हय न्हय म्हूण एक बायल परफेक्ट न्हय न्हय म्हूण एक भुरगें परफेक्ट न्हय तर आमी एकामेका सगळें एडजस्टमेंट करूंक भोव गरजेचें कित्याक जेन्ना आमी कुटुंबांत रावता जायते फावटी आमी चुकता तर एकामेका सगळें आमी बोगसण दिवंक भोव गरजेचें जावं भुरगें घोडे इस्कॉलाक तावन लेट येता तें कांय फावटी आपल्या फ्रेंडा सांगाता वेता पूण घरा परतता तेन्ना तें फोट मारता घोडे तें के भाशेन आपल्या फ्रेंडा सांगता तो वेळ सारूंक सोदतालें पूण तें सांगूंक सोदना हे भाशेन आमी एक आवय बापूय रागार जाता भुरग्यांक तापयता पूण जेन्ना सांजेचो वेळ येता के भाशेन आमी एकामेका सगळें तें बोगसोळें दिवंक भोव गरजेचें एकामेका सगळें तें समजोणें दिवंक आमी भोव गरजेचें आनी तेन्नाच आमी एकामेका सगळें तो एडजस्टमेंट करूंक पावतले तिसरे सुवातेर आमी एकामेकाक आदार दिवंक भोव गरजेचें जेन्ना एक कुटुंबांत एक मनीस घोडे पिडेंत आसा ताका आमी आदार दिवंक भोव गरजेचो जेन्ना तो के भाशेन वखद सोदता ताका वखद हाडून दिवंक वा ताची सेवा करूंक आमी ताका आदार दिवंक भोव गरजेचें हेंच आमकां आयज जेजू शिकयता तेंच आमकां सुर्गीचें राज एक राज आमकां आमच्या कुटुंबांत फावो जाता हो जावन आसा थेवो हें बोगसोण्याचो वा मोगाचो कांय फावटी आमकां घोडे जेन्ना वेळ मेळना कित्याक आमी चडसो वेळ मोबायलाचेर सारलेलो आसा वा चडसो वेळ आमी टिवीचेर सारलेलो आसा आमी आमचो कुटुंब आयज घोडे ल्हान जाल्लो आसा पूण घरां व्हडलीं जाल्लीं आसात आयज घोडे आमचीं घरां व्हडलीं जाल्यात ऑल्ताऱ्यो धाकट्यो जाल्ल्यो आसात आनी मागण्याक वेळ ना जाल्लो आसा तर मोगाच्या भाव भयणो जेन्ना आमी एका कुटुंबांत जियेता एकामेका सगळें बोगसोणें मोग आनी समजिकाय आसतली जाल्यार मागण्याची भोव गरज आमी एका बाराबर सगळीं जेन्ना आमकां वेळ फावो जाता तेन्ना आमी मागणें करूंक भोव गरजेचें जशे परेन बागेवन फ्रांसीस शावेरान मागणें केलें एका लोकांक एकठांयलीं आनी केच भाशेन तांचें मनां बदल्लीं तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत हें मागणें करून तोच मोग आमी अणभवूंक भोव गरजेचो तर आयज ह्या मिसा बेटेन आमी वांटो घेता आसतना होच हो आमचो थेवो जो कुटुंबांत भितर आसा तो आमी ओळखून घेवंक जाय जर तर आमी आमचे थेवे दुसरे पळयतले जाल्यार केच भाशेन ते आमी भायर उडोवचें ना पूण तें आमी सोदून काडूंक भोव गरजेचें जर एकामेकाच्या फामिलीन आमी केच भाशेन पळयता एका भुरग्याक घोडेक समजोणें आसा एका भुरग्याक घोडे पासियन्स आसा ते जावन आसा थेवो एका भुरग्याचो एका आवय बापायचो तर मोगाच्या भाव भयणो हो थेवो भोव म्हत्वाचो जर तर एकामेका सगळें हो आमी समजिकाय दाखयतले एकामेका सगळें आमी मोग आमी दाखयतले जाल्यार हे थेवे भोव म्हत्वाचे जशे परेन जेजू क्रिस्तान आपल्या जिवितांत आवय बापायचो मोग अणभवलो जावं मारियाचो जावं जुजेचो तेच भाशेन आमी एका फामिलींत जियेता आसतना आवय बापायचो मोग अणभवूंक आमी वावरुया आनी तोच आमकां जेजू क्रिस्त आमकां तीच कृपा बोवाळ फाव करतलो तर ह्या मिसा बेटींतल्यान आमकां बागेवन फ्रांसिसाच्या नमुन्यांतल्यान आमी केच भाशेन हेंच बरेंपण आमी विस्तारुया सगळीं उबी रावया
देव आमची मागणी आयकता, कित्याक तो दयाळ काकूटसार, आनी आमची कांय मागणी आमी आतां देवा मुखार घालुया. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गवळीक सेवेंत कुटुंबा सोवे हुस्को दाखयतना कुटुंबांनी आसलेल्या मोगाचे तेवे सोदून काडूंक गरज तो आदार दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दुयेन आयकून घे. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपणाक कुटुंब आसा म्हूण आनी ह्या कुटुंबाची तांकां दास्ती आसा म्हूण समजून दुसऱ्या कुटुंबा सोवे मोगाचें मोत वळखून घेवन कुटुंबाचें बरेपणा पासत वावरूंक कृपा देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दुयेन आयकून घे. कुटुंबांनी आसलेलो मोगाचो थेवो सोदून काडूंक दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यान जेजूक चिकटून रावून ती मोगाची जबाबदारी म्हूण समजून बारी वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दुयेन आयकून घे. पिडा खोस्ट आनी वेगवेगळे तरेचे दूख सोंसतल्यांनी जेजूचें आसणे आपल्या जिवितान अनुभवून बावार्थान आपल्या जिवितान आसलेले खुरीस वेंगोवंक आनी देवाची कोशी जाल्यार तांकां पेकोवणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दुयेन आयकून घे. डायसिजन कुटुंब सेवा केंद्रांत नवसणेच्या खात्यांतल्या आनी लोग्नीक जिवितान आडकोळींक सांपडलेल्या पासत चलतल्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना ह्या केंद्राची जबाबदारी आसलोल्यांनी जेजूक चिटकून रावून आपलें जिवीत मोगाचें आनी कृपेचें करूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दुयेन आयकून घे. ह्या मिसान आमी खेरीत भाशेन मागुया आमच्या जोण एकल्याच्या कुटुंबा पासत जायते पावटी आमच्या कुटुंबांनी मोग म्हणटा तो दिसना. भुरगीं आवय बापोयक वळखनात, आवय बापायचें उतर आयकना. जायती असल्या कारणांक लागून जायते पावटी आमच्या कुटुंबांनी फूट पडटा. तर भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचे मोजतीन आमच्या जोण एकल्याच्या कुटुंबान हो मोग उपरासूंक आनी आमचो चिखलेचो गांव खेरीत भाशेन एक कुटुंब कशें जिवंक त्याच बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दुयेन आयकून घे. बो स्वर्गीच्या बापा, ही आमची कांय मागणी आमी तुजे मुखार दवरता आनी तशेंच आमी तुका आर्गां दिता जेन्ना तुवें आमकां एका कुटुंबांत रोचल्यांत जल्म दिला, एका कुटुंबांत तुवें आमकां वाडयल्यांत, एका कुटुंबांत तुवें आमकां बरीं तत्वां दिल्लीं आसात. तर तींच तत्वां आमी केद भाशेन एकामेका सोबें वापर करूंक आमकां तुजी कृपा बोवाळ फाव करूंक मागता. त्याच दिसता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
कितें घालताय त्या उल्याक कितें घालताय ते काशी याज्ञिक बाबाच्या हातांत कितें वेगळी दवरताय म्हजो मारीकून म्हजें काळीज आनी मोग म्हजो संतोश आनी दूख सगळी म्हजी जिणाता म्हजो मारीकून म्हजें काळीज आनी मोग म्हजो संतोष आनी दूख सगळी म्हजी जीण घालता तुजो जुगडास करताय तूं तुजे पासत क्रिस्तांव तूं जेजूच्या बलिदानाक आनी कितें भोगताय तूं सोमे सुशाचे हुस्के तोकोस दुखी कुशाकाय पृथ्वीर घडटा ते सोगोय बाबाक भोगूंक हांव येता म्हज्या भाव भयणी म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदा देवपाक मानता तसलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र विचाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवायलायन मानून घे तांचे वरवीं आमी तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोळ दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुझे सोवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर काळ्यान सोर तायन जेजू क्रिस्त आमच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलें पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उद्देशी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सा आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जोवणपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Puvit, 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 Nogaracho solves tu. Surgari संसार बोला तुमच्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोय सोय. Solves बोलाचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कोर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरून सोंसून पेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणी कोराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawataco gul porgotuja. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie dolo. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनून जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडोन सोडून चिका सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता. पळयत आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचे विस्तारलोले तुजे पयस सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिका वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनो जेवणपणाचो बरो सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोळीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार माय देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बागेवन जुजे, बागेवन दोन भुतां, बागेवन फ्रांसीस शावेर आनी सोरकाल तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरबोदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्या बाब भयणो, आयज जेन्ना ह्या मिसा भेटेचो विशय जावन आसा कुटुंबाचो, तर आमी कुटुंबांत रावतात म्हणटोच जण एकल्याचो कुटुंब जण एकल्याक म्हत्वाचो. तर आमी आमच्या कुटुंबा पासत मागुया जावं आमच्या कुटुंबान कोडे कोण पिडेंत आसा, जो आमच्या कुटुंबान कोडे कोण बरो ना, आमच्या कुटुंबान केद भाशेन तें बोगसोण्याचें केद भाशेन मोन ना, मोग ना, तर आमी केद भाशेन आयच्या दिसात तांचे पासत आमी मागुया आनी सगळीं आमी एकाच मनान तेंच जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडुंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशें उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक सखी पोत्री आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे नोईन पुणच्या पवित्र सभेच्या भावताची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाण तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेता राजू चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सोदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोमे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले तू संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले तू संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान सगली सुभागी. सुम्या तू म्हणजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या खातीर म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित संस्कारान तू भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता. आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तू म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू. आसा म्हूण समजू. हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा. तुका एकवटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या रोगां तांकां जाणा मोदी. कोणे सांगता तूं याव आसा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या रोगां तांकां जाणा मोदी. कोणे सांगता तूं याव आसा. तुझे नांव घेता तुका मान दिता. काळजां जावन सोगली तुका वोन दिता. आमचे मोरे राव जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदे. गोरे सांगता तूं याव आसा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदे. गोरे सांगता तूं याव आसा. तुजो सोग आयकून तुजो मोग वळखून संतोशान सोगली तुका वाखाणटाव. आमचे मोरे राव जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदे. कोणे सांगता तूं याव आसा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदे. कोणे सांगता तूं याव आसा.
प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणाच्या एकवटांतली वेगळी सोरूंक कधीच आमकां निर्मी नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शावेराक नवेनाचे मागणे. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, भाग्यवान फ्रांसीस शावियरा, देवाच्या भक्तिवंत सेवका, देवाच्या भक्तिवंत सेवका, बापान तुका बापान तुका ह्या जिवितांत या जिवितांत विशेष देण्यांनी बोल्लो देण्यांनी बोल्लो आनी तुजें काळीज आनी तुजें काळीज ताणें जेजूच्या मोगान पेटलोलें आकटें केलें. ह्या मोगान जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या तुज्या जिणेच्या समर्पणाचें इनाम कशें देवान तुका स्वर्गार मोहिमेवंत केलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूम दिली ना. ह्या विचित्र देण्याचो उगडास करून आमकां व्हड संतोश भोगता आनी तुजे बरोबर आमी बापाक दिन वाचता. तुवें परगटलोल्या भावाताचें देणें आमकांय फावो जाला. तर आमची काळजां त्याच जेजूच्या मोगान आनी ताची ओळख दिवचे उर्बेन बोर म्हूण मागता. हो आमचो क्रिस्ती जिणेचो कायदो आमच्या जोण एकल्याच्या बेसांत आमी कसो पाळचो तो आमकां दाखय. आनी सगळें आमचें जिवीत जेजूचे शिकवणेंत पोरमोणे पोरचोडीत दिवो जायशें कोर. आमच्यो एरूय गरजो आनी आमच्या काळजाचे अंतरेक तुजे मुखार घालता. हे अंतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुज्या बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. बाबडीनो एक चोत्राय आतां आमी सालबीन वांटो घेतल्या. हांज बडव्या बरोबर ती दुलपद गायता तेन्ना आमी सगळीं गावुया. आयच्या दिसाची मांडावळ केल्ल्या होली फॅमिली समुदाय आनी होली क्रॉस समुदाय हांकां आमचे दिनवास. फाल्यां मिसाची नोवेनाची मांडावळ करपाक सान जुजे वाजाची समुदाय डॉमिनोस आल्त दाबोली, सान पावलोची समुदाय वालीस सायड आल्त दाबोली, लिटल फ्लावर ऑफ सेंट ट्रिजा समुदाय जयराम नगर आनी आवर लेडी ऑफ पर्पेच्युअल साकर समुदाय अपर ऑर्चर्ड. तशेंच चोत्रायदरची आयतारा दीस नोवेनाचे मीस सकाळीं 8:30 वाजता जातले. आमची आयताराची सकाळची 4 मिसान जातली. 8:30 वाजताचे मीस नोवेनाचे मीस जातले. सांजेर आयताराचे मीस आसचे ना, पूण सांजेर आयताराचे केस्तांव दे कुफू जावं हें चलचित्र हाडलेलें आसा जाल्यार ह्या चलचित्राच्यो टिकेटी फाल्यां तावन आमचे लागीं आमच्या तरणाट्यांच्या कॅन्टिनान आसतल्यो त्यो तुमी फाल्यां घेवच्यो. तशेंच आतां नोवेन जाल्या उपरांत आमचे तरणाट्यांचें कॅन्टीन आसा तातूंत तुमी भेट दिवची.
दिवोन आमचो देव जोय जोय जेजू जोय जेजू जोय आमची सारकेल्या सोयवा ताळ्या पातकाचेर सुजलो सोडूनाराच्या बोला भोगतूय पातकाचेर शिकलो जोय दिवोन आमचो देव जोय जोय जेजू जोय जेजू जोय जोय दिवोन आमचो देव जोय जोय जेजू जोय जेजू जोय Kristan basalan te amka favor zauncha. Amen. San Francisco Vera Ora Gura Rati Sam Church Moga Rasteria Vesam Gansaiva Cesar Goicha Sabalun Soraka Goban Tucha Vesam Gansaiva Vesar Goicha Sabalun Soraka Goban Tucha Reforma Kuru Sasarachi Devachi Tuve Kili Tagri Ami Somes Mata Moso Tunchi Gordai Mon Milagri Milagri Ami So